इश्यू जावना काँग्रेसी कडेन गोंयान आनी देशभरान खंयच मुद्दे ना। आतांच तुमी पयली आमची आक्रोश रॅली आतांच जाली आनी डबल ट्रॅकिंगाचे जो स्टेटमेंट आमच्या युनियन मिनिस्टरान केला तो काँग्रेस पार्टी खंय तरी एक आयसोलेशनान एक घेता, एक पोलूच घेता। तातूंत भोंवपा लोक म्हणजे ट्रॅवल करचे ना लोक, तातूंत भितर टुरिजमाक बरें जावपा ना, तातूंत टुरिस्टांक आमचे खंय वचपा खातीर सवलत जावपा ना, ह्यो सगळ्यो सवलती जातल्यो, तातूंत भितर पोलाचेय जातले। आनी आमचो पार्टी नाल्यार आमचे हें आमी पयलीं पसून आमची मागणी आसा की कितेंय जालें जाल्यार पोल्युशन जावपा येना, ते धापून वचपाक जाय, ते सील्ड वचपाक जाय। आनी त्या खातीर आमच्या प्रयत्नांत म्हाका दिसता खंय तरी आज JSW व्हडलो डोम बांदिल्लो आसा आनी आज पोल्युशन लेवल आमी कंट्रोलान हाडला। आज खंय तरी काँग्रेसीक खंय तरी कसलेच विशय नाशिल्ल्या कारणान फक्त जो स्टेटमेंट आसा तातूंत भितर तांणी सगळें म्हणिल्लें आसा, ट्रेनीची फ्रिक्वन्सी वाडटली, ट्रेनीच्यो ट्रॅव्हलिंग पॉयंट्स वाडटले, ट्युरिस्टांक बरें पडटलें, टुरिजम आमची वाडटली, ते सगळें वाडटा आसतना एक पोलाचो इश्यू घेवन ताजेर स्टेटमेंट करप हें चुकीची आसा। ही काँग्रेसीची पयलीं पसून एक रणनितीच आसा, म्हणजे खंयचीय गोश्ट ही बरी जाता जाल्यार कितें जाता, एक कितें आयसोलेशनान काडप ताजो आमचें हें कांय ना। आज आमचें सरकार आनी केंद्र सरकार आनी राज्याचें सरकार आज म्हाका दिसता डबल इंजिनचें जें सरकार आसा तें सगळे जनते खातीर आसा। लोकांक कितें वायट पडटलें ती खंयचीच गोश्ट आज पडून आमच्या पक्षानूय जरा तुमी आनी सरकारान केल्ली ना आनी हाजेय फुडें करची ना। सगळेच पार्टी ऑपोजिशन आहा तेणी सगळ्यांनी ओपोज केलाय का, जावं आरजी जावं गोवा फॉरवर्ड जावं सगळे। आज जेन्ना देश इतलो फुडें पावता, आज जेन्ना 4थ्या पांवड्याचेर आनी रोखडोच 3ऱ्या पांवड्याचेर आमचो देश वता तेन्ना असल्यो गोश्टी जावप म्हाका दिसता लाजस्पद आसा। तुमी इश्यूवांचेर झगडा, तुमी खंयचे इश्यू घेवन झगडात। म्हाका दिसता आज टुरिजम आमची मेन हें आसा, आमच्या पयलीं मायनींग आशिल्लें आनी टुरिजम आशिल्ली। आज आमच्या युनियन मिनिस्टरान कॅटेगरिकली सांगलां हें टुरिजमाकूय बरें पडटलें म्हणून, जे ट्रॅवल करता लोक तांकांय बरें पडटलें म्हणून, आनी सगळें करता आसतना मे बी कोलाकूय हें जाय, बाकीचोय कार्गो आसतलो, बाकीचो कोलूच येता काय कितें, बाकीचोय कार्गो येता, चिप्स येता, बाकीच्यो वुडन चिप्स येता, खूबशे चिप्स येता, फाल्यां आमी डायवर्सिफाय करून गंव तांदूळ साखर तेंय हाडूंक शकता। सो ते एकाच खातीर वचना। आज जेन्ना आमी ब्रीज आनी रस्ते बांदता तेन्ना लोक फक्त गाडयोच वता काय कितें, ताजेर ट्रान्सपोर्टिंगूय जाता, ताजेर बसूय वता, ताजेर लोक चलतूय वता। सो म्हाका दिसता काँग्रेस पार्टी इज टोटली लेबरगा स्टेट आनी तांचे बरोबर ज्यो बाकीच्यो पार्ट्यो ह्यो विधानां करता म्हाका दिसता तांचे कडेन मुद्दे कांयच ना। आज देश आनी आमचो गोंय म्हाका दिसता आमच्या आदरणीय मुखेलमंत्री प्रमोद सावंता अंडर खूब फुडें वचत आसा आनी खंयच्या फुडल्या 27चे स्वप्न हांकां पडपाक सुरवात जाल्या ती तांची केन्नाच साध्य जावपा ना। 27 परत एकदां 27 भारतीय जनता पार्टीचे येवन 4थ्या पार्टी सरकार येता हें तांकांय खबर आशिल्ल्या कारणान खंय तरी भयपलग्रस्त जावन असले स्टेटमेंटां विधानां करता।